हाचेर तर हाचेर खरो विस्वास खरो विस्वास तेवून तेवून म्हाका म्हाका तुजो कान दी तुजो म्हूण कान दी म्हूण हांव तुजे कडेन हांव तुजे कडेन विनयता. विनयता. देवाची कुशी देवाची कुशी जाल्यार जाल्यार हांव ह्या हांव ह्या नोवेनान नोवेनान मागता ते उपकार मागता ते उपकार म्हाका म्हाका मेलोशे कर. मेलोशे कर. ना तर ना तर म्हाका म्हाका गरज ती गरज कृपा ती कृपा मागून घे. मागून घे. हांगा तुज्यो गरजो उक्त्यो करच्यो. ह्या नोवेना वरवीं ह्या नोवेना वरवीं हांव तुजे हांव तुजे म्हजो तीर मोजोतीन आसलोलो आसलोलो खोल विस्वास खोल विस्वास दाखोवंक सोदता. दाखोवंक सोदता. तर तर तेच कुशालकायेन तेच कुशालकायेन जी कुशालकाय जी कुशालकाय तुका तुका देवाचो पूत देवाचो पूत तुज्या कुसव्यान तुज्या कुसव्यान आसतना आसतना भोगली भोगली म्हजें मागणें म्हजें मागणें आयकून घे. आयकून घे. नमान मुरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोचे तांसा उस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव सो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोचे तांसा उस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव सो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोचे तांसा उस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव सो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोचे तांसा उस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव सो पूत जेजू. देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोचे तांसा उस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव सो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोचे तांसा उस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव सो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोचे तांसा उस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव सो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोचे तांसा उस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव सो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोचे तांसा उस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव सो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. ए देवाचे माये हे देवाचे माये हे म्हजें नमान हे म्हजें नमान तुका तुका गाब्रियल बोडव्या गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या नमाना केल्ल्या नमना सांगाती सांगाती मानून घे. मांदून घे. नमान नमान कृपेन बोल्लोले कृपेन बोललेले हे म्हजें नमान हे म्हजें नमान तुका तुझ्या वैभवाच्या वैभवाच्या मुकुटार मुकुटार धाकटी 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 मोतयां जावं मोतयां आसा म्हूण हांव अत्रेकता म्हूण हांव अत्रेकता. हे सोंसतल्यांचे हे सोंसतल्यांचे बुजवंडारे बुजवंडारे देवाचो पूत देवाचो पूत मनीस जालो मनीस जालो तेन्ना तेन्ना तुका संतोष भोगलो तुका संतोष भोगलो त्या संतोषान त्या संतोषान हांव मागता तो उपकार हांव मागता तो उपकार म्हाका मेलून घे. म्हाका मेलून घे. ह्या पासत ह्या पासत हांव सगल्यो हांव सगल्यो म्हज्यो म्हज्यो तुज्या अनोदा खातीर खातीर तुज्या वनदा खातीर केल्ल्यो केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो बऱ्यो करण्यो तुका भेटयता. तुका भेटयता. हांव हांव तुजे कडेन तुजे कडेन कोतकोत्यान कोतकोत्यान मागता. मागता. ज्या कोतकोत्यान ज्या कोतकोत्यान तुजें काळीज तुजें काळीज जेजूच्या मोगान जेजूच्या मोगान लासतालें. लासतालें. म्हजी कालती मागणी म्हजी कालती मागणी आयकून घे. आयकून घे. आनी म्हजे आनी म्हजे मागलेले उपकार मागलेले उपकार म्हाका मेलोय. म्हाका मेलोय. आमेन. आमेन. उद्गाराची प्रार्थना. देवाचे माये देवाचे माये म्हजो उगडास कर. म्हजो उगडास कर. ए भाग्यवंत आंकवारी हे भाग्यवंत आंकवारी आनी माये आनी माये तुजो तुजो हांवें सदांच हांवें सदांच उगडास करूंक उगडास करूंक म्हाका आदार दी. म्हाका आदार दी. भोव भाग्यवंत भोव भाग्यवंत आंकवार मारये आंकवार मुरये देवाचे माये देवाचे माये जेजू लागीं जेजू लागीं म्हज्या पासत माग. म्हजे पासत माग. ए निर्मोल अस्तुरे हे निर्मोल अस्तुरे जेजून म्हाका जेजून म्हाका भायर घालूंक भायर घालूंक केदींच केदींच निर्मी नाका. निर्मी नाका. मारये मारये म्हज्या काळजान म्हज्या काळजान तुजो मोग करूंक तुजो मोग करूंक आनी म्हजे जिबेन आनी म्हजे जिबेन तुजी तुस्त करूंक तुजी तुस्त करूंक केन्नाच केन्नाच हांवें हांवें तामोना जावं तामोना जावं निर्मी. निर्मी. माये माये जेजू खातीर जेजू खातीर तुज्या व्हडल्या तुज्या व्हडल्या मोगा पासत मोगा पासत हांवें हांवें ताचो मोग करूंक ताचो मोग करूंक निर्मी. निर्मी. मारये मारये हांव तुजो हांव तुजो एक कालतो चाकोर एक कालतो चाकोर जावंक निर्मी. जावंक निर्मी. मारये मारये हांव सगळोच हांव सगळोच म्हाका म्हाका तुज्या हातान तुज्या हातान घालता. घालता. तूं म्हाका तूं म्हाका मानून घे मानून घे आनी म्हाका आनी म्हाका सांबाळ. सांबाळ. मारये मारये म्हज्या म्हज्या मरणाचे मरणाचे निमाणे गोडयेर निमाणे गोडयेर पोरयान पोरयान तूं म्हाका तूं म्हाका सांडिनाकाय. सांडिनाकाय. नमान मारये नमान मुरे तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो आसरो म्हजे पासत म्हजे पासत माग. माग. तुजेरूच तुजेरूच हांवें हांवें सगल्या म्हज्या सगल्या म्हज्या काळजान काळजान तावन तान भरवंसो दवरला. भरवंसो दवरला. मारये मारये तुज्या भरवंशान तुजेर भरवंशान पातयेवन पातयेवन रावता. रावता. ताका तूं ताका तूं केदींच केदींच सांडिनाकाय. सांडिनाकाय. तुका जाय जाल्यार तुका जाय जाल्यार मारये मारये तुजेर पातयेवन तुजेर पातयेवन रावतात रावता. तांकां तांकां सोडबोन सोडबोन मेळनासतना मेळनासतना केन्नाच केन्नाच उरोना. उरोना. नमान तुका नमान तुका देवा बापाचे दुवे देवा बापाचे दुवे नमान तुका नमान तुका देवा पुताचे माये देवा पुताचे माये नमान तुका नमान तुका पवित्र आत्म्याचे पोतीनी पवित्र आत्म्याचे पोतीनी नमान तुका नमान तुका देव पवित्र देव पवित्र त्रिंदादीच्या त्रिंदादीच्या तेंपला तेंपला भाग्यवंत माये भाग्यवंत माये अदृश्टांक अदृश्टाक सापडलेल्यांच्या सापडलेल्यांच्या आदाराक ये आदाराक ये असक्तांक अस्कोतांक आदार दी आदार दी. पोरचे खातीर माग पोरचे खातीर माग पाद्री खातीर पाद्री खातीर आनी देवाक आनी देवाक भेटलेल्या भेटलेल्या आंकवारी खातीर आंकवारी खातीर विनोती कर. विनंती कर. तुज्या पवित्र तुजें पवित्र आनी व्हड आनी व्हड नांवां नांव वाखाणटात वाखाणटात. तांकां तुजी तांकां तुजी खेरीत खेरीत मोजत मोजत फावो कर. फावो कर. तूं कोरी तूं कोरी आवय म्हूण आवय म्हूण आमकां दाखय. आमकां दाखय. ए बो ए बो निर्मोल आंकवारी निर्मोल आंकवारी आदवांच्या आदवांच्या सगल्या सगल्या चलयां मदें चलयां मदें घालती तूं घालती तूं आमकांय आमकांय तुजे सारकी तुजे सारकी घालती घालती आनी निर्मोल कर. आनी निर्मोल कर. पातकाचे बांदपास पातकाचे बांदपास सोडय सोडय. कुड्ड्यांक कुड्ड्यांक उजवाड दी उजवाड दी. आमकां एक आमकां एक निर्मोल निर्मोल आनी भागिवोन आनी भागिवोन जिवीत दी. जिवीत दी. ए पोरी ए पोरी एका दिसा एका दिसा तुज्या सांगाता तुज्या सांगाता तुज्या पुताक तुज्या पुताक आमच्या दोनया आमच्या दोनयांक आमी भोगूंक आमी भोगूंक पावूं. पावूं. आमेन. आमेन. पांचवो दीस. कोतावीन आंकवारी, कोतावीन आंकवारी, भलायकीचे माये, भलायकेचे माये, आमच्या आमच्या सर्गीच्या सर्गीच्या बरें करणारा, बऱ्या करणारा, आमी तुका आमी तुका नमान करता. नमान करता. तूं इजाबेलीगेर तूं इसाबेलीगेर रावली तेन्ना, रावली तेन्ना, इजाबेलीन इसाबेलीन आनी तिच्या आनी तिच्या गोराब्यान गोराब्यान जायते उपकार जायते उपकार मेळून घेतले. मेळून घेतले. वेलंकनी वेलंकनी तुज्या तुज्या सिंवासनाचो जागो सिंवासनाचो जागो कसो विंचूं, कसो विंचून, तूं तुका तूं तुका उलो मारतल्यांचेर उलो मारतल्यांचेर आशिर्वाद घालताय आशिर्वाद घालताय आनी जायते आनी जायते उपकार उपकार तांकां तांकां मेळून घेताय. मेळून घेताय. कुड्डे कुड्डे आपले दोळे आपले दोळे उगडटात, उगडटात, मोने उलयतात, मोने उलयतात, तोंडे भोंवतात, तोंडे भोंवतात, कसलो बरवांसो कसलो बरवसो नासलेले नासलेले पिडेस पिडेस बरे जातात. बरे जातात. काकुटीचे माये, काकुतीचे माये, आमच्या गरजेवन आमच्या गरजेवन बाबांक बाबांक मोजत मोजत केल्ल्या पासत केल्ले पासत आमी तुका आमी तुका दिनवासता दिनवासता आनी तुजे आनी तुजे ओस्तोंगी ओस्तोंगी आमी आमी तुज्या तुज्या सोर पदवेदार सोर पदवेदार पुताक पुताक आमच्या सोमिया आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताक जेजू क्रिस्ताक नमस्कार करता. नमस्कार करता. तुजे तुज्या आवयपणाच्या आवयपणाच्या कालसाक कालसाक आमच्यो आमच्यो गरजो गरजो उकट्यो उकट्यो तर आमच्या तर आमच्या गरजां खातीर गरजां खातीर विनोती कर. विनंती कर. तुज्या पुताक तुज्या पुताक अपमान अपमान करतल्यांक करतल्यांक काकूट काकलूत मागून घे मागून घे आनी आनी दारून कालसा दारून कालसा मोवाळ कर मोवाळ कर आनी ते आनी ते जेजूचे जेजूचे कोरे इश्ट कोरे इश्ट जावशे कर. जावशे कर. आमेन. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सगळीं बिरावया मिसाक सुरवातीन गीत गावया नंबर P1 P1 येयात येयात तुमी सगळीं, पेज 163. येयात येयात तुमी सगळीं देवा घरांत आतां प्रवेश करात भक्ती पडी, प्रवेश करात भक्ती पडी. येयात येयात तुमी सगळीं देवा घरांत आतां प्रवेश करात भक्ती पडी, प्रवेश करात भक्ती पडी. आमच्या कानार पडटा केलो सोतो आमकां ओट्यान गोळी आसा तोंडान गोळी गितां. केलो सोतो आमकां ओट्यान गोळी आसा तोंडान गोळी गितां. येयात येयात तुमी सगळीं देवा घरांत आतां प्रवेश करात भक्ती पडी, प्रवेश करात भक्ती पडी. येयात येयात तुमी सगळीं देवा घरांत आतां प्रवेश करात भक्ती पडी, प्रवेश करात भक्ती पडी. देव बरो दीस मोगाळ भावा भयणीनो, तुमकां सर्वांक ह्या मिसाच्या बलिदानाक बरो स्वागत हांव मागता. हे मिसाचें बलिदान सर तुमच्या तेसांवा पासून हांव भेटयता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावानो, आयज आमी वेलंकानी सायबिणीच्या नोवेनाचो 5वो दीस समोरुमता. आयच्या सेवा धर्माचो विशय मारिया सेवेचो नमुनो. देवाच्या पुताची आवय जावन लेगीत मारिया व्हडपणान जिवंक ना. देवाची आनी मनशाकुळाची तिणें सेवा करून देवा मुखार ती मानवलोली जाली. आपल्या पुता जेजूची सेवा करून ताचो मोग तिणें दुसऱ्यांक शिपडायलो. आपले मावशे भयणी एलिझाबेथीचे सेवेक धांवून आमकां सेवेची मनशां जावंक ती नमुनो जाली. आमी आमच्या जिवितान सेवा घेतली न्हय, पूण सेवा दितली मनशां जावंक आमकां बळ आनी कृपा ह्या बलिदानांत मागुया. मोगाळ भाव भयणीन, थोडो वेळ आमी मौन रावन आमी केल्या सोर पातकांची दूख आमी दोन आमी चुकोन पडटा आमच्या जिवितांत. हेरांक आमी सेवा करिनातल्या पसून देवाची काकुळट मागून बोगसणें आमी मागून घेवया. सांगाता आमी म्हणुया, हांव पातकी देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यान सदांच संवार मोरयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोम्या जेजू, आमचे नीज भोक्तींतल्यान तुजी सेवा करूंक आनी तुजो वावर फुडें व्हरूंक आमी फुडें सरोंक नात, आमकां बोगोस. क्रिस्ता जेजू, व्हडपणान बरोवन दुसऱ्या कडल्यान आमी सेवा घेतल्या आनी दुसऱ्यांक कुस्कुटा परी आमी लेखल्यांत, आमकां बोगोस. सोम्या जेजू, समाजान भेदभाव वाडोवन आमी गरिबांक, दुबळ्यांक आनी कोण नासलोल्यांक पयस दवरल्यांत, आमकां बोगोस. सोम्या काकुळट, सोम्या काकुळट, क्रिस्ता काकुळट, क्रिस्ता काकुळट. सोम्या काकुळट, सोम्या काकुळट. सर्व पदवेदा देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आनी आमकां सोसनाच्या जिवितांक पावो. प्रार्थया. सर्व आमच्यो मागण्यो विराध्यो करच्यो वेलंकणी मायेच्या नांवान समर्पून देवाचो आशिर्वाद आमच्या कुटुंबाचेर आनी आमच्या जिविताचेर भक्तीपणान आमी मागून घेवया. प्रितीच्या बापा भगेवंत वेलंकणी मायेक, जेजूचे मायेक आमी भक्तीन वंदीत हांव. तिचे दयाळ विनवणेन सगल्या संकटांतली आमकां निवार आनी तुजे शांतींत आमी सदांच जियेशे कर. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जेफानिया प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सियोनाचे दुवे संतोसाचीं गितां गाव, इज्रायला कुशालकायेचे उल्हास सोड, जेरुजालेचे दुवे आनंद बोरीत जा, सगल्या तुज्या काळजान संतोसाचे उल्हास सोड, तुजेर मारलोलें फॉर्मोण सर्वेस्परान पयस केलें, तुज्या दुस्मानाक ताणें भायर घालो. इज्रायलाचो राजा सोर्वेस्पोर तुमचे मदें आसा, तुजेर आनीक विघ्न येयत म्हूण कसलीच भिरांत ना तुका. तो दीस येतलो तेन्ना जेरुजाल्याक म्हणटली, सियोना भियो नाका, तुजे हात गळूंक दिवं नाका, सोर्वेस्पोर तुजो देव तुजे सोवें आसा, पदवेदार तारोक तो, तुजे खातीर तो कुशालकायेन मुरगडटलो, आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो, उत्सवाचे दीस जाल्ले परी तुजे खातीर कुशालकायेचे उल्हास सोडून तो नाचतलो. देवाचें उतर. देवाचें उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. दर एक गोडी. दर एक गोडी म्हज्या जिविताची, सोम्या तुका हांव दिन वाचता, भक्तीन गितां गावन संतोसाची, सोम्या तुका हांव वर्णिता. दर एक गोडी म्हज्या जिविताची, सोम्या तुका हांव दिन वाचता, भक्तीन गितां गावन संतोसाची, सोम्या तुका हांव वर्णिता. बावार म्हजो दोंडोलताना, सोम्या तुका हांव बोब मारता, तुका म्हज्या देवाक वळखता, निमयेत पडून भोवमान करता. दर एक गोडी म्हज्या जिविताची, सोम्या तुका हांव दिन वाचता, भक्तीन गितां गावन संतोसाची, सोम्या तुका हांव वर्णिता. दर एक गोडी म्हज्या जिविताची, सोम्या तुका हांव दिन वाचता, भक्तीन गितां गावन संतोसाची, सोम्या तुका हांव वर्णिता. स्वता वाटेन हांव वेतलो, सोम्या दोयेन म्हाका शिकय, उतर तुजें सदांच दीस पाळून, उरपा तुजी म्हाका लाभय. दर एक गोडी म्हज्या जिविताची, सोम्या तुका हांव दिन वाचता, भक्तीन गितां गावन संतोसाची, सोम्या तुका हांव वर्णिता. दर एक गोडी म्हज्या जिविताची, सोम्या तुका हांव दिन वाचता, भक्तीन गितां गावन संतोसाची, सोम्या तुका हांव वर्णिता. उद्गार गावंक सगळीं उबी रावयात. Zoe Sorves Porak, Zoe Sorves Porak, Zoe Sorves Porak, Zoe Sorves Porak. Krista सोमयाचे उतर आयकुया, ताच्या मोगाची कीर्ती गाजोवया. क्रिस्ता सोमयाचे उतर आयकुया, ताच्या मोगाची कीर्ती गाजोवया. Zoe Sorves Porak, Zoe Sorves Porak, Zoe Sorves Porak, Zoe Sorves Porak. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. हे घडून थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहरांक धांवाधांवी गेली. थंय जाकारीच्या घरा भितर सन एलिझाबेथेक तिणें नमान केलो. एलिझाबेथेन मरियोचो नमान आयकतच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या ताळान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याचे माथेन म्हजे बेठेक येवचे हे बाग खंय थावन म्हाका फावो जाले. तुज्या नमानाचो शब्द म्हज्या कानांत पडतच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सत मानलेली तूं कितली बागी. तवळ मरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराचे व्हडवीक गाथा, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारका थंय संतोसान उडता. कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडार सर्व संतती म्हाका सदैव म्हूण पासारतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत, भगेवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतल्याचे दाखयता तो खाकोल्त संतेते थावन संतते पर्यान. आपल्या बावल्यान ताणें बळ दाखयला, आपल्या काळजांत व्हडपण चिंतिल्या गोरव्यांक ताणें दुस्पटयल्यात. पदवेदारांक उंच साना थावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात. भुकेल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार जावन आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदां काळ. मरिया चड उणें 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली, उपरांत आपल्या घरा पाठी गेली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकानी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता थंय मोगाळ बाबा भयणीनू, आज 99 5 दीस आनी आयच्या दिसा आमी नियाळ करता मोरी सेवेची माथा, मरिया सेवेची देख वा मेल फांत. कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल अशें म्हणटा, मोगाळ भाव भयणीनो, हसत्या तोंडान दितलो तो देवाक मोगाचो. जो कोण हसत्या काळजान मनान तोंडान दिता तो देवाक मोगाचो. आज आमी आमच्या सायबीण माय विशयांत नियाळ करुया. सायबीण मायेचे जिवीत जावन आसले सेवेचे आनी मोगाचे जिवीत. मोगाळ भावा भयणीनू, आयच्या आधुनीक काळार आमकां दोन थरांचे मनशां मेळटात. पयले सेवा आशेवचे मनीस आनी दुसरे सेवा करचे मनीस. सेवा दिवचे मनीस जायते आसात मोगाळ भावा भयणीनू. आमच्या उगडासाक येता भगेवंत मदर तेरेजा. तिणें आपलें जिवीत मनशा खातीर दिलें. तिणें जेजूची सेवा केली मोगान, मागण्यान, उदार मनान, उदार काकुळतीन ती दुसऱ्यांची सेवा दिली. आनी आमच्या ह्या आधुनीक काळार आमकां मेळटात सेवा आशोवचे मनीस. थोड्यांनी आमच्या गांवांत, आमच्या कुटुंबांत जायते जाण आमी दुसऱ्यान थावन सेवा आशेता. आमी जर तर हॉटेलांक या रेस्टॉरंटाक आमी थंयसर वेता मोगाळ भावा भयणीनू, आमी थंयसर आमकां वेटर्स आसात, तांचे थावन आमी सेवा आशेता. जर तर ती बरी सेवा करता जाल्यार तांकां आमी बरे उदार मनान टिप्स आमी दिता. जर तर ते बरी सेवा दिनात जाल्यार तांकां आमी थोडे पयशे दिवन तांकां संतोश करता. वय मोगाळ भावा भयणीनू, एक प्रख्यात बरयणारो अशें म्हणटा, humanity is my religion, service is my language. Humanity is my religion, service is my language. मनशाकोळ मुझे धर्म, सेवा आनी साकरी मुझे भास. कितले भोव अपुरबायेचें उतर मोगाळ भाव भयणीनू. मनशाकळ जावन आसा मुझे आनी तुजे धर्म आनी सेवा जावन दी आमची भास. क्रिस्ता थंय मोगाळ भावा भयणीनू, जेजू ह्या संवसारांक आयलो, आमचे बरी तो मनीस जावन जियेलो, दुसऱ्यांची सेवा तांणी केली. तो सेवा घेवंक म्हूण ह्या संवसारांत तो आयलो ना, बगार दुसऱ्यांची सेवा तांणी केली. तांणी माण्या दिसा जेवणार आसतना आपल्या शिसांचे पांय ताणें धुले. मेस्त्री जावन ताणें आपल्या शिसांचे पांय धुले. चाकरा सारके तो जालो, सेवका सारके तो जालो. आनी ताणें जेजून आपल्या शिसांक एक नवो उपादेश दिलो, जसो हांवें केला तशें तुमी करात. जशें हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करात. तशें हांवें तुमची सेवा केला तशें तुमी एकामेकाची सेवा करात. भगेवंत मदर तेरेजा अशें म्हणटा, चॅरिटी बिगिन्स एट होम. मोग घरांत उपजाता, सेवा घरांत उपजाता, कुटुंबांनी उपजाता. मोगाळ भाव भयणीन, जर तर तुमच्या कुटुंबा मदें मोग ना, सेवाचे मनोभाव ना जाल्यार दुसऱ्यांचो मोग करूंक, दुसऱ्यांची सेवा करूंक आमकां भारी कश्ट पडटले. जेजून आमकां सांगलां, जे कितें तुजे उजवे हात करता ते दाव्या हाताक कळना जावं. जे कितें तुवें म्हज्या ल्हाना भावाक आनी भयण्याक तुवें केलां ते तुवेंच म्हाका केलां. Whatever you have done to the least of my brothers and sisters, you have done unto me. जर तर सेवा आमी करता लोकांची, ती देवाची सेवा जातली. मोगाळ भावा भयणीनू, आज आमी मोरे मायेची सेवा विशयांत नियाळ करुया. आज आमी शुभ वर्तमानांत आयकले, गाब्रिएल दुतान मोरयेक बरी खबर दिवन जाल्या उपरांत मोरी एलिझाबेथेची सेवेक ती तयार जाली. गाब्रिएल बडेचें उतर आयकले उपरांत थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या त्या दोंगराळ प्रदेशांत धांवा धांवी ती गेली. कित्याक? आपल्या कुजिनाची सेवा करूंक ती गेली. आज आमी संतोशाच्या दुसऱ्या मिस्तराचो नियाळ आमी करता. मरी एलिझाबेथेची भेट करता. थंयसर दोन आवयो आमकां पळोवंक मेळटात मोगाळ भाव भयणीन. मोरी जावन आसली एक तरणाटी आवय आनी एलिझाबेथ जावन आसली एक उतर प्रायेची आवय. मोरयेन आपल्या कुसवांत आपल्या पुताक व्हांवून व्हेले आनी थंयसर एलिझाबेथ जुवां बाप्तिस्टाक आपल्या कुसवांत ती व्हांवून आसा. दोनी आवयची भेट मोगाची भेट जावन आसली. दोनी कजीन सांगाता येवन देवाक उल्हासूंक लागली. देवाचे संतोसाचे गीत आमी आयच्या पयल्या वचपांत आयकले. इस्रायलाचो राय सर्वेस्पोर तुजे मोदे आसा. विघ्न येतले म्हूण भिरांत धरची नाका, भिये नाका, सर्वेस्पोर तुजे सोवे आसा. आपल्या मोगान तुका नवी करतलो, तुजे निर्भाग पयस करतलो. कितल्या अपुरबायची उतरां मोगाळ भाव भयणीनू आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकले. संतोसाची आनी उल्हासाचें गीत आज आमी आयकत हांव आयच्या शुभ वर्तमानांत. मोगाळ भावा भयणीनू, कोवीड टायमार जायत्या लोकांक हेल्प करूंक, कुमो करूंक, सेवा करूंक जायते बरे मनाचे मनशां मुखार आयली. जायते जाणांक आपलो जीव नाका म्हणले तशें भोगले, जाल्यार सेवा करूंक देवान तांकां शक्ती दिली, देवान तांकां आपलो आशिर्वाद दिलो आनी बेसांव दिले. आज आमी मोरे मायेचे विशयांत नियाळ करतना ताच्या तिच्या गुणा विशयांत आमी नियाळ करया. God loves a cheerful giver. मोरयेन खालत्या काळजान, उक्त्या मनान, खालतेपणान देवाची सेवा केली. कित्याक? देवा थंय ती एक जावन आसली. देवाचें उतर तिणें पाळ्ळें. आनी सायबीण माय म्हणटा, हांव एक चरण दासी, हांव एक किरकोळ जावन देवाची चरण दासी, म्हज्या उतराने बगार देवाच्या उतरा प्रमाणे जावं. हांव सर्वेस्पराची साकर्न, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. मोरयेन आपली जिणी देवाच्या कुशेक संपूर्णकायेन ती दिली. मोरयेन कळनासतना खालतेपणी आनी मोगान देवाची आनी मनशाची सेवा केली. खालतेपणाची जिणी सायबीण माय जियेली. खालतेपणाची आनी सादी आनी सेवेची जिणी मोरयेन जियोन ह्या संवसारांत देवाच्या पुताक जल्म दिलो. मोरयेन आपणाकच तिणें पेल्यांक दिले. वय मोगाळ भावा भयणीनू, खंयचे घडये सायबीण मायेन तिच्या कुसव्यांत आनी काळजांत सोम्याक जागो दिलो, ते घडये थावन पेल्यांचो मोग आनी सेवा तिचे थंय चडलो. जर तर मोगाळ भावा भयणीनू, जेजूक आमच्या काळजांत आमी जागो दिता जाल्यार, खरो जावन आमी जेजूचो मोग करता जाल्यार, मोगाळ भावा भयणीनू, आमकां पेल्यांच्या सेवेद्वारी जेजूचो मोग कळोवन येतलो. जेजू जावन आसा मोग. मोगांत जो कोण जियेता तो देवा थंय जियेता आनी एकवटान जियेता. मोरी मायेक हेरांची दूख आनी बोब समजता. मोरी मायेन गाब्रियल दुताचें उतर बरी खबर आयकले उपरांत एलिझाबेथेची चिंतना ती करता. एलिझाबेथ आपले कजीन उतर प्रायर ती गर्भेस्तीण जावन आसली म्हणून तिका दूख बगता आनी तिच्या कुमकेक आनी ससायेक ती भायर सरन वेता. आपणाचो वेळ सांगातपण आनी मोग ती एलिझाबेथेक दिता. मोरयेक खरेंच भाशेन दुसऱ्यांचो हुस्को आनी चिंतना आसात मोगाळ भावा भयणीनू. काना शारांत त्या लग्नाच्या दिसा मोरी आपल्या पुता लागीं विनंती करता, हळे पुता तांकां वायन उणो जाला. वय मोगाळ भावा भयणीनू, केदळा आमच्या जिवितांत उणेपण आसता, मोरी माय आमचे पसंत तिच्या पुता लागीं विनंती करता, अळे पुता ताच्या आनी तिच्या जिवितांत कितें तरी उणेपण आसा, ताच्या तिच्या कुमकेक तूं वच म्हूण आमचे पसंत विनंती करता. वय मोगाळ भावा भयणीनू, मोरयेचें जिवीत जावन आसलें उदारपणाचें जिवीत, तिचे सेवा उक्त्या मनाची, गरजेवंताच्या जिविताचे ते एक व्हड बेसांव जावंक पावले. क्रिस्ता थंय मोगाळ भावा भयणीनू, आज आमी मोरया विशयांत नियाळतना आमच्यात जिणे विशयांत आमी नियाळ करुया. आमी मोरये सारके हेरांची सेवा करूंक तयार आसोंगी, हेरांचे चिंता विशयांत आमचो वेळ दिवंक तांकां आमी तयार आसोंगी. जायते फावटी आमी हेरां थावन कुमोक आशेता मोगाळ भावा भयणीनू. जर तर आमी मोरये मायची भुरगीं जावन हांगासर बाबार्थान एक जाल्यार आसता, त्या वेळार आमचें जिवीत मन उक्तें जाता मोगाळ भावा भयणीनू. हेरांची सेवा करूंक, हेरांक कुमोक करूंक, हेरांच्या गरजांक पावोवंक. आयच्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतना मोरये सारके आमी देख घेवया, तिचे जिविता सारके जावन दी आमचे जिवीत उदारपणाचे, मोगाचे आनी सेवेचे. आयच्या लितुर्जेचे प्रमुख विशय जावन आसा मोगाळ भावा भयणीनू, जो कोण हासत्या तोंडान कुशालकायेन, कुशाल काळजान, कुशान मनान देवाक तो दिता, तो पावतलो देवाचो मोगाचो पूत आनी दू. सकट आमी उबी रावया, आमची मागणी गरजे देवा मुखार समर्पिया. आमच्या धर्मीक वडिलांनी देवाची सेवा करूंक आनी खालतीपणी मनशाचे सेवेक आयते आसूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका. आमच्या राजकी फुडारांनी लोकां मदें फुटी घालची चाल सोडून लोकां मदें मोगाचो, भावपणाचो आनी शांतीचो बांदपास बांदून हाडूंक सायबीन मायचे मजतीन पापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका. आमी सगल्यांनी आमचें जिवीत सेवेच्या गुणाचेर बाडून हाडूंक, मनशा कुळाची सेवा करून देवाचे सेवेक आयती आसूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका. आमचे मोदें आसलेलो भेद पयसावून वेगळोसार नपयत करून एकवट, शांती, भावपण निर्माण करूंक आनी एकामेकाच्या गरजांक पावूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान करता तुका. थोडो वेळ आमी मौन रावून आमच्या वैयक्तीक गरजा पासत आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत जायते पिडेस्त लोक आसात, कुडीच्या आनी आत्मेच्या पिडेंत ती आसात. देव वेलंकणमायच्या नांवान तांचे मागणें आयकून तांचे थंय आसले चड पिडा शिडां पयस करून तांकां बरी भलायकी लाभोवंक. आमच्या कुटुंबांत सदांकाळ शांती समाधान, देवाचो मोग, एकवट, देव भिरांत सदांनीत आमच्या काळजांत आसूंक. प्रत्येक जाण आमी मागया मोगाची आनी सेवेची भुरगीं जावंक. सायबीण माये सारखे उक्त्या काळजान उदार मनान आमची जिणी जेजूच्या सेवेक समर्पून एकामेकांच्या सेवेंत वांटली जावन देवाची मोगाची आनी सेवेची भुरगीं जावंक देवाचो आशिर्वाद आनी बेसांव आमी मागून घेवया. प्रितीच्या बापा, तुज्या भुरग्यांनी भावार्थान उसारलेली मागणी दयेन आयकून घे. आमकां तुज्या आशिर्वादाच्या देण्यांनी भर. तुज्या आवय सारखे आमकांय सेवेची आनी मोगाची भुरगीं तूं कर. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भेटवणेचें गीत दाना तयार वेळार गीत गावयात. नंबर C41, उपास बरो मागणें बरें. उपास बरो मागणें बरें, तांचे परोस मोगा देणें, उपरांत भेटून खालीस तुजें हेरांक मोगूय देवा देणें, वावरा रंगती फावती मोजरी, ल्हानाक मानान मोगान वागून, चुकलोल्यांक दी माफी शांती, सगल्यांक दया मोयपास दाखय. उपास बरो मागणें बरें, तांचे परोस मोगा देणें, उपरांत भेटून खालीस तुजें हेरांक मोगूय देवा देणें. म्हज्या भावा भयणीन म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हें तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भक्ते उडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन आमी मागता. आमच्या सम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. होय वशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वांथंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवंत हांव कर्मर्यसो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचे दिनवासणेचें गीत गावन तुजी कणवळाय आमी वाखणता. शेकान शेक पृथ्वीचेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता, सर्व काळे मनशा थंय कितली अपरमी तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवी साकरणीचेर काकुळतीन तुवें नदर घाली आनी असो सडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशे देवदूतांचो दळबार संतोसान तुका वाखणता स्वर्गार, तांचे वाखणेक आमचे ताळे मेळू, आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन स्मरण ससंक वेच्या ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास नव्याने सासणे कोरोराचे राग पातकांचे बोगसाणे मेळच्या तुमचे पासून आनी समेस मनशा पसत देवा रावतले हे म्हज्या उगडासा करा. भावार्थाचो गुट परगटुया. Gesù mello, Gesù जीवन जाला, Gesù नव्यान येतलो, Gesù नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतली आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, देवदास एम्ब्रोज आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञीक वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. प्रितीच्या बापा, ह्या पवित्र जाग्यार भक्तीपणान एकठांय जाल्या तुज्या भुरग्यांचेर दया दवर. आमच्या काळजांत मनांत आसल्यो सर मागण्यो, इराद्यो, गरज्यो, तेसांवां तूं दयेन स्विकार कर. आमची पातकां बोगोस, आमचे थंय आसले उणेपण तूं पयस कर. एकामेकांच्या सेवेंत आनी मोगांत जिवोंक तूं आमकां आशिर्वाद आनी बेसांव दी. सायबीण माये सारके जावन दी आमचें जिवीत सेवेचें, मोगाचें, उदारपणाचें. प्रितीच्या बापा, आमच्या कुटुंबांत जे कोण पिडेस्त आसात, कुडीच्या आनी आत्मेच्या पिडेंत वळवळतात तांकां तूं बरी भलायकी लाबय. परगांवांत काम करतल्या भुरग्यांक तूं राख आनी सांबाळ. सायबीण माये, भुरग्यांच्या शिकपांचेर तुजो दराळ आशिर्वाद. जे कोणाक भुरग्यांचे देणें ना तांकां भुरग्यांचें देणें फावो कर. जे कोण काजार जावंक सैरिक्यो सोदतात तांकां बरो सैरिक्यो तूं लाबय. जे कोण पैण करतात तांच्या पैणार तूं सांगाता राव. सायबीण माये, आमी जावन आसात यात्रीक पयणारी. त्या बसयल्या गांवांक आमी पैण करनासतना आमचें जिवीत जावं दी तुज्या जिविता सारकें सेवेचें आनी मोगाचें. पुनर्जिवनपणाचो बरो सुंदरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. प्रत्येक जावन देवादीन जाल्ल्या मोगाळ आमच्या भावा भयणी पसत आमी मागया. देव तांची पातकां बोगसून तांचे थंय आसलो गुन्यांव पयस करून तांकां सर्गींचें सूख सदां काल लाबो. तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंवकार मोरये देवाचे माये सांगाती, भगेवंत जुजे तिचो पोथी, भगेवंत धर्मदुता, भगेवंत दर रक्त साक्षी आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सासनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन बावर्थान आनी मोगान धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय तूं आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशन अतिरेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार कुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आखांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातक्यांचेर न्हय, उण्यापणाचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. थोडो वेळ आमी मौन रावन आमच्या जिणेंत, आमच्या संबंदांत, आमच्या घरांत, आमच्या शेजाऱ्यां मदें, आमच्या राज्यांत आनी अख्ख्या संवसारांत देवाची शांती, समाधान, सोंसणीकाय, मोग, सत, नीत, प्रामाणीकपण सदांकाळ आसूं. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. क्रिस्ताची शांती. देवाची संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकुळट काकुळट. देवाची संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकुळट काकुळट. देवाची संवसाराचे पाप काडटली, आमकां शांती दी, शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराची पाप काडटा ती. तो सोमे जेजू क्रिस्त आमकां सर्वांक एकामेकांच्या मोगांत आनी सेवेंत जिणी समर्पूंक आज आपोवणें दिता. ह्या जेवणाक आपयल्या हांव आमी सर्व सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त थंय मोगाळ भावा भयणीन जे कोण दारा लागीं उबी आसात दया करून भायर वयचे आनी दियोकन भावाक कुमगार दिवंक उलो दिता. आनी तशेंच I request brothers and sisters, all those who are not received baptism in the Catholic faith are not requested to come forward to receive the body of Christ. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवटान गीत गावयात. नंबर D27, मोज्या देवा तूं सोर बरो, पेज 61, 61 गाणं गेलें. मोज्या देवा तूं सोर बरो, रोसणार मोजो दोनी करो, सगल्या काळजान निजमोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो, सगल्या काळजान निजमोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज मोजें तुका दिता, देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज मोजें तुका दिता. कितलो मोजो मोगू केलोय, म्हाका रचलोय म्हाका पोसलोय, एक एक मोजो मोपरा सोंसलोय, एकोणांतलो म्हाका राखलोय, एक एक मोजो मोपरा सोंसलोय, एकोणांतलो म्हाका राखलोय. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज मोजें तुका दिता, देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज मोजें तुका दिता. तुज्या रोगतान तुज्या मासान म्हाका पोसताय व्हडा मोगान, मोजे खातीर क्रुसार मेलोय, स्वर्गा दायजी म्हाका केलोय, मोजे खातीर क्रुसार मेलोय, स्वर्गा दायजी म्हाका केलोय. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज मोजें तुका दिता, देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज मोजें तुका दिता. D28 मोज्या जेवणाक या, D28 मोज्या जेवणाक या. मोज्या जेवणाक जेवणाक येयात, पावण कोशी कोशी बसात, मोज्या कुडी कुडी रोखतात, कोशी दादोस दादोसायात. मोज्या जेवणाक जेवणाक येयात, बावण कोशी कोशी बसात, मोज्या कुडी कुडी रोखतात, कोशी कोशी दादोसायात. जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें, जेजू जिवीत तुजें जावं दी जावं दी जिवीत आमचें, जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें, जेजू जिवीत तुजें जावं दी जावं दी जिवीत आमचें. जिवान भरोन भरोन वचात तुमी चुडो उंडो सायात दुसऱ्या जिवान जिवान भरात उंडो मोडून मोडून वाटात जिवान भरोन भरोन वचात तुमी चुडो उंडो सायात दुसऱ्या दुसऱ्या जिवान भरात जेजू जिवीत तुजें जावनी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुजें जावनी जावनी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुजें जावनी जिवीत आमचें जेजू जिवीत तुजें जावनी जावनी जिवीत आमचें. हांव जावन आसा सोम्याची चाकन ताच्या उतरा प्रमाणे म्हज्या थंय जावं. प्रार्थया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा मनीस जाल्यार तुज्या एकल्याच पुतान अंवकार मायथान जल्म घेतना तिचें अंवकारपण विबाडूंक ना पूण विचित्र थरान ते पवित्र केले आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र कर आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं आनी भक्तीपणी साकरी करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. आतां आमी वेलांकणी सायबणेक भक्तीपणान मागणी करुया. सर आमच्यो मागण्यो करच्यो इराद्यो वेलंकण मायाच्या नांवान देवाचो आशिर्वाद आमी मागून घेवया. मोगाळ माये वेलांकणी सायबिणी बाळका जेजूक हातान धरून तूं दर्या तडीक उबी आसाय. व्हडा बावार्थान ह्या इगोर्जेंत आसलेल्या तुज्या भुरग्यांक सांबाळून राख आनी आशिर्वाद दी म्हूण आमी खालतेपणी मागता. दुदाक तानेलेल्या भुरग्यांक तुवें दूद मागून दिवन ओसोऱ्यांनी आयदन भरून दूद वामता तशें केलें. तशेंच सांगा एकवटलेल्या भावार्थांचें जिवीत आनी मन खुशालकायेन आनी संतोशान भरून वावशें कर. ही आमची भाव भयणी कश्टतात तेन्ना वा निराशी जातो तेन्ना तांकां तुजी गठाय दी. चलोवंक जायना त्या भुरग्यांक तुवें मिलाग्रणी चलोवंक शक्ती दिली. तशेंच ह्या आमच्या भावार्थी भाव भयण्यांक जेन्ना ती निराशी जातात वा कश्टांच्या भारान चेपतात तेन्ना तुजो हात दिवन तांकां वयर काड. वादळोक सांपोरलेल्या पोर्तुगीज सारवंत्याक जशें तुवें सांबोळलेले तेच परी ह्या आमच्या भावार्थी भाव भयण्यांक जिविताच्या सर्व वादळांतले निवार आनी दुस्मानाच्या हातांतले वाटय. तांच्या जिवितांत गंभीर परिस्थिती येतात आनी दुख्खाची ल्हारां उपराटतात तेन्ना तांकां सांबाळ आनी राख. कृपेच्या सागोरा वेलांकाणी माये तुज्या कृपेच्या देण्यांनी आमकां भर. आमच्या सांगाता राव, आमकां आशिर्वादीत कर. सर्व आमच्यो मागण्यो इराद्यो गरज्यो थेसांवां भोगणां तूं दयेन स्विकार कर आनी आमचे पसत आनी आमच्या पिडेस्त भावा भयणी पसंत मागणें करूंक सांगलेल्या पसून तूं सदां आनी तूं तुमच्या पुता लागीं विनंती कर. वेलांकेण सायबीण माय आनी तिचो पूत आमचो सोमी जेजू क्रिस्त तुमचेर आपलो हात विस्तारून तुमकां सगळ्या कुडी आनी आत्मीक पिडेंतले निवारू. सायबीण मायेचे विनवणेन बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद दिवं आनी सदां काल तुमचे सोवे रावूं. आमेन. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. मोगाळ भाव भयणीनू, आज सांजेर 4 हिंगासर कॅरिस्मॅटीक प्रेयर सर्वीस चलतले. दया करून भक्तीपणान ह्या मागण्या विधीक हजर जावंक हांव तुमकां उलो दिता. शेवटचें गीत जाल्या नंतर आमी फ्लॅग होस्टीक सेरेमनीक वेचे. शेवटचें गीत आमी गावया मोरी मायेचें. शेवटाक गायन करुयात वेलंकनी सायबिणी. वेलंकनी सायबिणी मायशेरोती विश्वासान आयल्या तुज्या पांयाशी हे पर्वा कोणाका आयक मागणी आमची बाळगू तुजो पुष्कार जाशी. माय आमची मोगाळी सांगाती सोर्विघ्नानी राख आमकां मोर आमकां पेसावानी पेसावानी. माय आमची मोगाळी सांगाती सोर्विघ्नानी राख आमकां मोर आमकां पेसावानी पेसावानी. आयज नोमान कोता माय सुलोकी तशीच नेटोयता सोबीत फुलांनी सदांच आशेता जावंक दिसती मरुकूय मागता सोर्गण्यांनी. माय आमची मोगाळी सांगाती सोर्विघ्नानी राख आमकां मोर आमकां पेसावानी पेसावानी. माय आमची मोगाळी सांगाती सोर्विघ्नानी राख आमकां मोर आमकां पेसावानी पेसावानी. फूल तूं रंगाचें ना दुसरें मेळचें देवान विचलोलें तितलें परमळचें तुजे कुशीचें दान देवा केलें तुज्या हातांतलें संवसाराक मेळ्ळें. माय आमची कुशीक भोव मोगाळे.